नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. 3 दिसांच्या भारत भेटेर आयिल्ले जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांचे आयज दनपारां गोंयांत आगमन जालें. दाबोळी विमानतळाचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तांकां समेस्त गोंयकारां वतीन येवकार दिलो. हे वेळार केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, संरक्षण राज्यमंत्री संजय शेट, राज्याचे राजशिष्टाचार मंत्री मोविन गुदिनो, शिष्टाचार खात्याचे सचिव संजीत रॉड्रिगीस आणि हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी चान्सलर शोल्ज हांकां कुणबी शाल आणि पारंपारीक गोंयची दिवली भेटोवन भोवमानीत केले. विमानतळाचेर तांकां मानवंदना लेगीत दिली. विमानतळावेल्यान चान्सलर शोल्ज हे बिट्सपिलांनी शिक्षण खातीर रवाना जाले. जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांच्या भारत भेटेच्या फाटभुंयेर गोंयांत लेगीत जर्मनी आणि भारत ह्या दोनूय देशां मजगती कांय कार्यावळींचे आयोजन केले. मुरगांव पोर्ट ट्रस्टान इंडो पॅसिफीक डिप्लॉमेंटाचो एक भाग म्हूण नौदळाचे बेडेन वुटेनबर्ग हे जहाज कार्यान्वीत केले. एमपीटीन जाल्ले ह्या कार्यावळीत जर्मन नौदळाचे कॅप्टन हेल्गे रिश हांणी वांटो घेतलो. आपल्या ह्या कार्यावळीत वांटेकार जाल्ल्या खातीर आपल्याक खोस जाली अशा उतरांनी कॅप्टन रिश हांणी भावना उक्तायल्यो. मुखावेल्या काळा खातीर भारत जर्मन संबंद महत्वाचे थारतले अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. It means a lot for us. It's a great pleasure and an honor for us to welcome here because you are here and show interest, of course, in what we are doing. I think it's a good opportunity to meet and greet. So finally, our task group and we have a speech in Germany. Always keep the best deployment. So we almost reached the end of our deployment in the Pacific deployment, because the entire force started already on the 7th of May to have our trip all around the world. And in between, of course, we have had a lot of good partnering exercises with a lot of countries all over the world, in America and also in Asia. But now we are very, very happy to be here in India, because we consider India one of our, it's the biggest democracy in the world, as one of our good partners in the region, and I think for the upcoming future, even more important partner in the region. ग्रीन आणि सस्टेनेबल उदरगती खातीर भारत आणि जर्मन हे दोनूय देश एकचारान काम करपाक बांदील आसात अशें स्पष्ट प्रतिपादन फेडरल रिपब्लीक ऑफ जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांणी केलें. 3 दिसांच्या भारत भेटेर आयिल्ल्या ओलाफ शोल्ज हांणी दक्षिण गोंयांतल्या सांकवाळच्या बिट्सपिलांनी शिक्षण संकुलाक भेट दिवन पळोवणी केली आणि विद्यार्थ्यां वांगडा संवाद साधलो. बिट्सपिलांनीचे प्राध्यापक व्ही रामगोपाल राव, प्राध्यापक सुमन कुंडू, प्राध्यापक मिनल कौशिक हांचे सयत संस्थेच्या हेर मानेस्तांनी चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांकां येवकार दिलो. बिट्सपिलांनीच्या विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ल्या इनोव्हेटिव्ह प्रकल्पांची तांणी पळोवणी केली आणि उपरांत विद्यार्थ्यां वांगडा भासाभास केली. India and Germany are growing together with innovation, mobility and sustainability. This is the motto of this year's intergovernmental consultations that took place yesterday in Delhi. And with Prime Minister Modi, we focused on topics that are important for both India and Germany: innovation, technology, renewable energy, sustainability, as well as migration and mobility. So a lot of questions to be discussed. And we launched a lot of partnerships on technical developments we will do for the future. I think there is one aspect that should be mentioned in the beginning. A lot of Indians are now living in Germany. 50,000 of them are students. Compared to 2022, that's an increase of 50%, so there is more to come. And I was really impressed to learn that India now represents the largest group of foreign students at German universities. कुशळटाय उदरगत संचालनालय आणि दिवचल ITI इंटर्नशीप हांचो पदवीदान सुवाळो दिवचलच्या दीनदयाळ सभाघरात आयोजित केल्लो. ह्या कार्यावळीत दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटे, गोवा GPPचे व्याख्याते डॉ. रघुवीर नाचनोलकर आणि दिवचल ITIचे प्राचार्य कपिल एगल हाजीर आशिल्ले. पदव्यो घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी समाजा खातीर योगदान दिवचें अशें आवाहन ह्या वेळार खासा सोयरे आमदार चंद्रकांत शेटे हांणी आपल्या उलोवपांत केलें. Don't waste single minute of your life. दोन गोष्टी आहेत.
एक तुमच्या अंगात सवय जाते की ह्याच्या पुढले तुमचे प्रोफेशन घ्या. आज कदाचित तुम्ही इलेक्ट्रिशियन झालात, IT तुम्ही डिझेल मेकॅनिक झालात, 3D प्रिंटर झालात, IoT झालात, यू आर फ्रंट ऑफिस असिस्टंट झालात. टुमॉरो विथ चेंज इन टाइम, विथ चेंज इन इकॉनॉमी, यू माइट चेंज द प्रोफेशन. तुमका दुसरे कितें प्रोफेशन आवडले आसतले, यू माइट बी गुड इन दॅट. पण तुमच्या अंगात सवय रावता की एकूय मिनीट जीवनाचे वेस्ट करप. हाऊ टू मॅनेज युअर टाइम, यू शुड नो दॅट. आणि हे सगळे करताना कितें जातलें, तुम्ही इतले ते करियर आणि केन्नाच सांगता अभ्यास किंवा काम हे आपण काम म्हणून समजू नका. कन्सिडर दिस एज अ एन्जॉयमेंट. हांव कदाचित जर हे भाशण ही माझी फॉर्मॅलिटी प्रिन्सिपलान सांगला म्हणून उलोवंक जाय, 2 मिनटांनी उलयतलो आसलो, वतलो आसलो ना. आय शुड टेक दिस एज माय एन्जॉयमेंट. आय शुड थिंक दॅट आफ्टर स्पीकिंग टू विथ यू ऑल ॲटलिस्ट एक 5% स्टुडंटांनी जर कितें तरी टिप्स घेतले, then that is my success. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या छत्तीसगड भोंवडेचो आयज दुसरो दीस. आयज राष्ट्रपती मुर्मू IIT भिलाय हांच्या 4थ्या दीक्षांत सुवाळ्यात मुखेल सोयऱ्यो म्हणून हाजीर रावल्यो. IIT भिलाय आणि एम्स हांणी संयुक्तपणान भलायके खातीर एक ॲप तयार केला जाची लोकांक खूब मजत जाता अशें राष्ट्रपती हे वेळार उलयल्यो. IIT भिलाई एग्रीटेक, हेल्थ टेक और फिनटेक पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित कर दिया है. मेरे संज्ञान में लाया गया है कि IIT भिलाई ने स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में एम्स रायपुर के साथ सहयोग करके मोबाइल फोन ऐप्स बनाए हैं, जिससे गांव के लोगों को घर बैठे ही चिकित्सा संबंधी मदद मिल जाती है. समस्याओं और मुद्दों के समाधान के लिए भी IIT भिलाई अन्य स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर काम कर रहा है. मैं ऐसे सभी प्रयासों के लिए IIT भिलाई की टीम को बहुत बहुत सराहना करती हूँ. हाच्या आदी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि छत्तीसगडाचे राज्यपाल रमेश रायपुरातल्या जगन्नाथ देवळात वचून पूजा अर्चा केली. हे वेळार छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्री विष्णू देवसाय, केंद्रीय राज्यमंत्री तोखन साहू आणि हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले. महाराष्ट्र विधानसभेच्या 288 सुवातां खातीर काल 4थ्या दिसा मेरेन 991 उमेदवारांचे 1292 उमेदवारी अर्ज दाखल जाल्ल्याची माहिती मुखेल वेंचणूक कार्यालयाच्या सूत्रांनी दिल्या. विधानसभा वेंचणुके खातीर राज्यात आदर्श आचारसंहिता लागू जाल्या. वेंचणुके खातीर 22 ऑक्टोबराक अधिसुचोवणी जारी जाल्या. 29 ऑक्टोबर मेरेन उमेदवारी अर्ज भरपाची निमाणी मुदत आसा. 30 ऑक्टोबराक उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली आणि 4 नोव्हेंबर अर्ज फाटी घेवपाची मुजत आसा. राज्यात 20 नोव्हेंबराक मतदान जातले आणि 23 नोव्हेंबर दिसा मतमेजणी जातली. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुके खातीर मुंबईतल्या माहीम मतदारसंघातले मनसेचे उमेदवार अमित ठाकरे हांकां बिनविरोध हाडपा खातीर मुखेलमंत्री आणि उपमुखेलमंत्र्या वांगडा चर्चा करतले अशी माहिती भाजपा फुडारी आमदार आशिष शेलार हांणी खबराकारांकडेन उलयतना दिली. हिंदुत्वाची भूमिका घेवपी महायुतीक मदत करपी मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे हांचो पूत अमित ठाकरे वेंचणूक आखाड्यात आसात. ताका लागून महायुतीन हे नाते दिवचे अशी भूमिका आसा असे त्यांनी स्पष्ट केले. महायुतीमध्ये कुठलाही मतभेद आणि दरार नाही. सदा सरवणकर यांच्या उमेदवारीला आमचा विरोधही नाही. पण का असं होऊ शकत नाही की महायुती म्हणून आपण सगळे एकत्र येऊन जर आपल्याच घरातला राजसाहेब ठाकरे यांचा मुलगा अमित ठाकरे जर पहिल्यांदा निवडणूक लढवत असेल तर महायुती म्हणून आपण सगळेच त्याला समर्थन देऊ, आपण सगळेच त्याला निवडून देऊ. आणि व्यक्तिगत नातं काही असतं की नाही, नसेल उद्धवजींना काय वाटत, उद्धवजींना अमित ठाकरे यांच्याबद्दल नातं वाटत नसेल, पण महायुतीला मात्र अशा नात्यागोत्यातील किंवा अशा नात्यातील आमच्या घरातील पहिलीच निवडणूक लढवणारा अमित ठाकरे असेल तर त्यांना समर्थन देण्याची भूमिका घेतली पाहिजे असं मला वाटतं. मी माननीय मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री, अजितदादा या सगळ्यांशी बोलेन.
अखिल भारतीय काँग्रेस पक्षाच्या 23 उमेदवारांची दुसरी वळेरी जाहीर झाल्या. तातूंत भुसावळ डॉक्टर राजेश मनवतकर, जळगाव जामोद स्वाती वाकेकर, अकोट महेश गणगणे, वर्धात शेखर शेंडे हांकां उमेदवारी दिल्या. औरंगाबाद पूर्व मतदारसंघात मधुकर देशमुख, सायन कोळीवाडा गणेश यादव, श्रीरामपूर हेमंत ओगले, निरंगा मतदारसंघ अभयकुमार साळुंखे, जाल्यार शिरोळ मतदारसंघांतल्यान गणपतराव पाटील हांकां उमेदवारी मेळ्ळ्या. मजगतीं शिवसेना उबाठा गटाची दुसरी वळेरी लेगीत जाहीर जाल्या. तातूंत कणकवली मतदारसंघात संदेश पारकर, शिवरी मुंबय अजय चौधरी, भायखळा मनोज जामसुदकर, धुळे अनिल गोठे, जळगाव अनिल महाजन हांकां उमेदवारी दिल्या. महाराष्ट्र वांगडा झारखंड विधानसभे खातीर 2 पावंड्यार वेंचणूक जाता. पयल्या पावंड्यावेल्या 43 सुवातां खातीर आतां मेरेन 804 उमेदवारी अर्ज दाखल जाल्यात. जमशेदपूर मतदारसंघात सगळ्यांत चड 32 उमेदवार आखाड्यात आसात. 28 ऑक्टोबर दिसा अर्जांची छाननी जातली आनी 13 नोव्हेंबराक मतदान जावपाचें आसा. पुणे टेस्ट क्रिकेट खेळामाळेच्या तिसऱ्या दिसा आयज न्यूझीलंडान भारताक 359 धांवड्यांची मोख दवरला. हातात आयिल्ल्या म्हायती प्रमाण भारतान आतां मेरेन 8 गडे वगडावन 227 धांवड्यो काडल्यात. यशस्वी जयस्वाल आनी शेकडो हुपला, जाल्यार कर्णधार रोहित शर्मा 8 धांवड्यो काडून बाद जालो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात. आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.